राज्यात महिलांवर अत्याचाराच्या घटनेत वाढ होत असताना महिला आयोग एकही विरोधी विधान न करता निष्क्रिय बसल्याचे आढळून येत आहे. सिद्धी नाईक सारखे प्रकरण राज्यभर गाजत असताना आयोगाचा एकही सदस्यानं नाईक कुटुंबियांना अथवा कळंगूट पोलिसांना भेटण्याचे सौजन्य पाळले नाही. अशा बेफिकीर महिला आयोगाची राज्याला गरज नसून समितीच बरखास्त करावी अशी मागणी समाजसेविका तारा केरकर यांनी केली. आज आम्ही वुमन कमिशनाच्या ऑफिसात असा आणि हांव वुमन कमिशनाच्या ऑफिसात चेअरपर्सनांक मेळपाक येयला. चेअरपर्सन हांगासर सोमारचे दीस मंगळार का ब्रेस्तार अशे आठवड्याक 3 का 4 दीस खंय येता अशें आमकां इन्फॉर्मेशन आसा. आनी इतले गोंयांत इतले अत्याचार जाल्ले आसा तेज्या बद्दल कितें आसा जाल्यार ते चेअरपर्सनांक खबर आसतले, आमकां खबर ना अशें म्हणून आमकां आन्सर मेळ्ळे. हांव म्हणूंक सोदतां गोवोरमेंटाक ही खरें म्हणत जाल्यार गोवोरमेंटाची न्ही एक टीम आसा आनी एज पर टिमा प्रमाणे हे ह्या वुमन कमिशनांनी बायलांक लागून काम करपाचें आसा. देड म्हयनो जालो आज इतल्या बायलांचेर आनी चेडवांचेर अत्याचार जालो, हेंचो एक स्टेटमेंट ना, ना हेंचे कांय आवाज ना, ना हेंच्यांनी ना डीजीक वचोन मेळोंक ना, ना हेंच्यांनी आयजीक वचोन मेळोंक ना, ना कलंगूट पुलीस स्टेशनाक वचोंक ना. हेंकां खंय ते ज्या फॅमिलीचेर अत्याचार जाला त्या फॅमिलीच्या लोकांनी येवन हेंकां खंय मेळपाक जाय, तेन्नाच खंय ही फुडली कारवाय करता. हांव जाल्यार म्हणटा गोवोरमेंटाक हेका डिझॉल्व कर, ही कमिटी डिझॉल्व केल्यार चड बरी, ही कमिटी कडेन काम जायना. खरें म्हणून जाल्यार सरकाराची ही टीम आसा. प्रमोद सावंत जो आमचो चीफ मिनिस्टर आसा प्रत्येक फावटी बारीक बारीक लक्ष घालूंक शकना म्हणून ही कमिटी. आनी ह्या कमिटीक जर आपलें कितें काम आसा तें जर हेंकां खबर ना जाल्यार हेंच्यांनी घरा कडेन गेल्लें चड बरें आसा. तुमकां खबर आसा 1996 हांगा मोहिनीगिरी नॅशनल कमिशनाची वुमन कमिशन हांगासर येयली आनी तिणी प्रताप सिंग राणे जो चीफ मिनिस्टर आमचो आसलेलो बायणा रेडलायन एरियेचेर बायलांक अत्याचार जाता म्हणून सरळ नोटीस धाडलेली. हांकां एक तपासतात ना, सरळ नोटीस धाडून पूर्ण गोंय हालयल्लें तिणी की सरकाराक वुमन कमिशन नोटीस धाडटा वा आमकां सुद्दां कितें शिकोवंक मेळ्ळें. पुर्णिमा अडवाणी ती सुद्दां येवन सरकाराचेर जाप विचारताली, ती बीजेपीचीच मनीस आसली तरी सुद्दां तिच्या अंडर सुद्दां आमी काम केलें. आमी हांव जेन्ना वुमन कमिशनर आसली, प्रमोद सावंत प्रमोद साळगांवकर चेअरपर्सन आसली, सबिना मार्टीन आमी एक टीम कशी काम करताली. तूं पुलीस स्टेशनार वच गो, तूं तेंच्या घरा कडेन वच गो, तूं आनी कितें कर गो अशें म्हणून. हेका कामां ना, हेका गोवोरमेंटान दिल्या खुर्ची ती तापोवपाक फक्त मोबायल घेवन बसपाक आनी भायर बंद करता. आमकां त्या वेळार 150 रुपया मेळटाले आनी आमी सकाळी 9 येताली आनी आमी सांजची 5 वयताली. असलें आमचें काम आसलें आनी डेली आमी कामां करतालीं. आज ह्या वुमन कमिशनाक कांयच काम करूंक मेळना. कितें सारकें प्रमोदाचें काम? प्रमोदान आपल्या कडेन काम कमी जावचें म्हणून ही कमिटी केली. 2006 पासून टील टुडे खंयचेंच काम आतां वुमन कमिशना कडेन बरें जायना. ही जर वुमन कमिशनाची दर्शा आसा कितें चलतलें आमचें गोंय? 1.5 म्हयन्या भितर इतल्या बायलांचेर आनी चेडवांचेर अत्याचार जालो, कितें केलें हेंच्यांनी? हेंच्यांनी विचारलें वचोन प्रमोदाक की कितें आसा काय म्हणून? कित्याक हेची वेवस्थीत कारवाई जायना? नाका जाल्यार चेडवाची बदनामी येत आसा, हेंकां दूख जगता कित्याक ते हेंचे भुरगे न्हू म्हणून? कितें चल्लां हेंचें? आमकां जाय सरकारान प्रमोदान, प्रमोद तुजी जर ही टीम सारकी काम करिना हेंकां घरा धाड. खरें म्हण जाल्यार हे वुमन कमिशन CWC ही सरकाराची एक म्हणजे अशें कमिटी म्हणजे वांगडा धरून काम करपाची. सरकार केन्ना चीफ मिनिस्टर टायम आसना जाल्यार ह्या लोकांनी सरकाराक हेल्प करपाक काम करपाक जाय. ही भिजूड कशी हांगा ऑफिसान सुद्दां आसना, ही मेळना. आतां 11 जाली आजून हेंचो पत्तो ना, खंय आसा, कितें आसा, कित्याक जाय ही कमिटी? हेंकां घरा धाडा प्रमोद बाब, हेंकां चड बरें हेंकां तुमी आज घरा कडेन धाडल्या. हे बायलांक लागून ना, ही स्वताच्या स्वार्थाक लागून आसा आनी पार्टी वायज तुमी हे करता म्हणून हे अशें जाता. लोकांक न्याय मेळना प्रमोद बाब, लोकांक न्याय मेळना. आज 8 दीस जाले सिद्धीचे हे जाले, हेंचो एक स्टेटमेंट ना, कितें चल्ला हे? आनी ऑफिसान ना, ही निर्लज्ज कशी भोंवतात? कितें सगळें गोंयभर लोक आवाज काडटा, गोंयभर बायलांक दुख्ख जालां, NGO भायर सरलेली आहा, सगळ्या वाटेन लोक भायर सरलेले आसा आनी ह्या लोकांक कांयच पडून वचूंक ना. मागीर तो पयसो तरी कित्याक घेता? बसोन मोबायलाचेर चॅटींग करपाक कितें?
प्रमोदाक जर ही कमिटी जर सपोर्ट करिना जाल्यार कित्याक जाय? त्या वेळार मोहिनी गिरीन प्रताप सिंग राणेक सरळ सांगलेले, तुका जर अशा बायलांचेर अत्याचार करूंक जाय जाल्यार तूं रिजायन जा म्हणून प्रताप सिंग राणेक सांगलेले तिणी. इतले तपासदार आसलेली अशें आसता वुमन कमिशन, नॉट की भितुरल्या भितूर एकठांय जावपाचें अशें आसना. बायलांक लागून वावरा आनी भुरग्यांक लागून वावरा, तरूच तुमकां वालोर आसा. देव बरें करूं. आमकां आमी आतां हांव ऑफिसान येयले, चेअरपर्सन खंय? सोमार, खंयचे ब्रेस्तार, खंयचे शुक्रार, तीन काय चार दीस कितें सांगले तेणें? म्हाका तिडक मारता आसल्या लोकांची. वुमन कमिशन तुका दिला, तूं 24 वरां लोकांक लागून आसपाक जाय. तूं त्या कमिटीचे चेअरमॅन, बायलांक लागून गोंयभर बायलांक, अख्ख्या हिंदुस्थानांत सुद्दां खंय कितें जाता जायत, तुवें हांगासून नोटीस सुद्दां तांकां धाडपाची गरज आसा की तुमच्या राज्यान हे बायलांचेर अत्याचार जाला ते आमकां बरें दिसोंक ना म्हणून अशें आसूंक जाय. आनी ही हांगासर आसत ना. हांगा हांव थंयसर तुमकां पळयल्या जनता हावसाच्या बायलांक, बायलांनी बसलेली आसता. खंय येयल्या? वुमन कमिशनान. कितें जालें? कोण जाणा, ती आसत ना, ती आसत ना. लोक मागीर आमचो नंबर दितात तांकां आनी आमचे कडेन पावतात ती. हांचो फायदो कितें? प्रमोदाक जर आज हेका हांचो हेल्प मेळना, प्रमोदान डिझॉल्व करपाचें, कपलार मारूंक दवरलें हांकां सगळ्यांक, कितें करपाक दवरला? घेराव खरो म्हणलें हांकां घालपाचो आसा. हांकां घेराव घालून आमी हांकां कितें उरलां रे, हांची लस बी म्हणटा ती कितें उरलें, हांकां घेराव घालपाचो? हांकां कापासता जाय हांकां घेराव घालपाक? हांकां घेराव घालपाचो? हांव हांचो निशेध करतां. हांकां हांव घेराव घालिना, हांचे अशीच दिंड काडटा हांव, हांची अशीच दिंड काडटा. हांकां घेराव न्हू, हांच्यांनी वेळीच सावधान जावपाचें, नाजाल्यार कितें जातलें खबर ना.